म्हाजें नांव लेवकारी मोंटेरो आनी आमी आतां क्रिसमसाचे उमेदीन आसा आनी न्याय वर्साचे उमेदीन आसा 2024 आनी हें आमी एवरी इयर हो गोठो करता आमी आमच्या आदल्यांनी जें केलां तें आतां आमी मुखार व्हरता आनी हें मुखार व्हरपाक आमी हो आतां दर्यो म्हणून एक केलोलो आसा दर्याचो सिंबल जावन आसा हो आमी मेनटेन करूंक जाय आतां कितें करता गव्हर्मेंट हो दर्याचेर पुरयता आनी घरां बांदता दुसरो हो आमी एक दोंगर केलोलो आसा हे दोंगर हे गव्हर्मेंट कातरता आनी तेजेर बिल्डिंग्यो बांदता मेगा प्रोजेक्ट करता ही शेतां केलेली आसा आमी ही शेतां करून ही शेतांय बीन पुरयता आनी हेजेर बिल्डिंग्यो येता गव्हर्मेंट पयले सद्याक नोका वॉट इज द मिनींग ऑफ इम्प्लिमेंटेशन देखून हो आमी देखावो केलोलो आसा हे गव्हर्मेंटाचे दोळ्या मुखार हाडपाक आनी हे गव्हर्मेंटान दोळे उक्ते करून हे सांबाळपाचें आहा जे आमच्या आदल्यांनी जें सांबाळलां तशेंच आतां आमी हें सांबाळूंक जाय आनी आयज गव्हर्मेंट कितें काय म्हणल्यार वयता थिंगा मेगा प्रोजेक्ट घालता व्हडल्या जाग्यांचेर सो दीस इज आवर ट्रेडिशनल सो आयज आमी हें सांबाळपाक जाय म्हूण हे गव्हर्मेंटाचे दोळ्याचे नदरे मुखार हाडलेले आसा ओके आनी दुसरो पॉयंट आतां आमी हें कितें करता येत्या वर्साक हेजेवन आमी बरें करतले आनी गव्हर्मेंटान कितें करूंक जाय जे आर्ट एंड कल्चराचो डिपार्टमेंट जो आसा तेणी पर्सनली येवन हांगासर सर्वे करूंक जाय एवरी इयर एंड गव्हर्मेंट शूड हॅव अ सर्वे of this type of traditional those who are maintaining and they have to give them a support for doing the good work like this type of things. Thank you. आम्ही गांवचे आगोंदा गांवचे लोक हो गोठो केला पळय तुमकां सगळें दाखोवपा सोदता की एडम आनी एव आनी हे पळय मुवींग स्टार जशे 3 किंग्स तेका पळोवन जेजू जल्मला थंय पावले आनी हो फुडें जावन आसा आमी एक संदेश दिवपा सोदता की हांवें केला तशेंच तुमी करचे जशें देवान पिटर बाबाक वाचयला पळय ते भशेन आमी हो संदेश दाखोवपा सोदता दत्तराज गावडे
Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.